आयज मुरगांवचे जे शिवप्रेमी आसा तांकां एक हांव सांगपाक सोदता की जे शिवप्रेमी जे फुडाकार घेवन तांच्यांनी स्वता छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जो स्टॅच्यू आयज आमच्या सड्या जंक्शना कडेन जो उबारलेलो आसा तो हे सगळे मुरगांवचे शिवप्रेमी मेळोन हो कार्य केलेलो आसा आनी एज अ MLA माझे कर्तव्य असलेले कित्याक थंयसर इनॉग्रेशनाक वयपाचें आनी त्या प्रमाणे हांव थंयसर इनॉग्रेशनाक गेलो. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो जे जाग्याचेर छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जो स्टॅच्यू उबारलेलो आसा तो जागो अनवॉन्टेड जागो आसतलो, जो गार्बेज डंप आसतलो, जो त्या जाग्याचेर कोणाकूच पडलेले नासले. जे MPA आयज आपलो तो जागो म्हणून क्लेम करता तेंची तुम्ही थंयसर पळयता बाउंड्री आसा, त्या बाउंड्रीचे भायर हो जागो आसा आनी हो एक गार्बेज डंप जालेलो. सगळे शिवप्रेमीन मेळोन तो क्लीन केलो आनी थंयसर आमचो छत्रपती शिवाजीचो महाराजाचो स्टॅच्यू दिसलो. आयज तुम्ही मुद्दाम थंय गेले जाल्यार इतले सुंदर थंय दिसता, इतले ब्युटिफिकेशन थंय जाल्लेलो आसा. कोणें विचार सुद्दां करून आसा की तो स्पॉट एक ब्लॅक स्पॉट आसा तो इतलो बरो सुंदर जातलो. अशा जो आमचो हिरो म्हणटा आमी नॅशनल हिरो श्री छत्रपती शिवाजी महाराज आयज अनऑफिशियली इलिगली थंयसर स्थापन सुद्दां केलेलो आसा, थंयसर स्टॅच्यू सुद्दां घातलो आसा. खंय तरी MPAन मातशे विचार करूंक जाय आसलो कित्याक बाबा अशा हिरोचे असो मराठा हिरोचे थंयसर एक स्टॅच्यू घातलेलो आसा ताका विरोध करचो न्हू म्हणून. आयज जे डिसिजन आयज हायकोर्टान दिलेले आसा हांव मान्य करता. आय अवॉइड बाय द लॉ. आमी लॉच्या कायद्याच्या विरुद्ध केन्नाच वयपाना, बट जे शिवप्रेमी आसा ते शिवप्रेमींक खंय तरी दूख जाल्लेले आसा. सो हांव एक कळकळीची विनंती करपाक सोदता MPA कडेन, जो तुम्ही म्हणटा जागो तुमचो कितलो जागो 40 स्क्वेअर मिटर, एक 40 स्क्वेअर मिटराक लागून तुम्ही येदो व्हडलो इश्यू करता. आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो स्टॅच्यू काडपाक सोदता एक 40 स्क्वेअर मिटराक लागून. हांव इतले तुमकां रिक्वेस्ट करता, बरें तुमकां जर तुमचो जागो जाय जाल्यार तो छत्रपती शिवाजीचो महाराजाचो स्टॅच्यू काडनाका, तो तुमच्या अंडर घ्या, तुम्ही मोठेपण दाखया. व्हडल्या काळजान ते सांगा लोकांक की बाबा आमी आमच्या अंडर घेता आनी जेन्ना जेन्ना शिवजयंती आसतली कसले कसले प्रोग्राम आसतले तेन्ना आमी हो पब्लिकाक ओपन दवरतलो. एटलिस्ट ते तरी रिस्पेक्ट हो शिव प्रेमींक दिवचो, हे शिवभक्त जे आसा तांकां दिवचो अशी म्हाका हांव MPA कडेन विनंती करता. ना जाल्यार सुद्दां ताका खूब वाटो आसा. जाय जाल्यार आयज आमी पळयता जे MPA ह्यो सगळो जागो आसा तो आमच्या गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा, गोवा गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा. आयज हो जागो MPA म्हणटा आपलो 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 हो जागो येयलो खंयसून, हो आमच्या गोवा गव्हर्मेंटानूच दिला न्हू तांकां. सो जेन्ना गोवा गव्हर्मेंटान तुमकां जागो दिल्लो आसा आनी आयज आमी टेंडर पळयता, आयज कितले टेंडर तुमी पळयला आसतले. MPAचे हॉस्पिटल आसा ते रेंटाक दिता, MPT ग्राउंड रेंटाक दिता. हे टेंडर येयलेले आसा, तुमकां खबर आसतले. रेल्वे स्टेशना कडेन जी बिल्डींग आसा ती रेंटाक दिता, जे 40,000 स्क्वेअर मिटर जागो आसा तो रेंटाक दिता. असे 5 कडे जागे काढलेले आसा जे ते टेंडर काढलो आसा रेंटाक दिवपाचो. 40,000 8,000 स्क्वेअर मिटर जागे तुम्ही रेंटाक दिता. कोणाचे जागे? हे आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे जागे जे तुमकां दिल्लेले हांगा बिझनेस करपाक लागून. आयज तुम्ही बिझनेस करच्यानसून ते जागे काडटा आनी तुम्ही रेंटाक दिता. 30 वर्सां, ते बीन कितले 30 वर्सां. सो म्हाका इतले जेन्ना तुम्ही इतलो धंदो आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाच्या जाग्याचेर करता, आयज तुम्ही मालकाना हक तुमचो आसात, बट हो जागो जो आसा तो गोवा गव्हर्मेंटाचो आसलो, जो तुमकां दिल्लो आसा. हांव इतलेच हात जोडून MPA विनंती करता, 40 स्क्वेअर मिटराक लागून तुम्ही जर तो सोडलो, दान केलो जाल्यार आमी तुमकां सगळे जाण सल्यूट करतले. ना सुद्दां जाल्यार एक काम करा, आमी एक तुमकां प्रस्ताव दिता, गव्हर्मेंटाचो खंयचो तरी जागो आसा 40च्या जाग्यार तुमकां 200 स्क्वेअर मिटर दिता. इन एक्सचेंज तुम्ही तो 200 स्क्वेअर मिटर जागो घेवचो आणि हो 40 स्क्वेअर मिटर आसा तो हे शिवप्रेमीक लागून सोडचो, वो आमचो छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या स्टॅच्यूआक लागून सोडचो. इतली तुमचे कडेन हांव खणखणीत विनंती करता आनी हांव मागता आमचे सगळे शिवप्रेमीक तुमकां इतलोच रिक्वेस्ट करता, हांगा कसलो लॉ अँड ऑर्डर प्रॉब्लेम क्रिएट करूया नाका. जो हायकोर्टान ऑर्डर दिल्लेली आसा, जे वडीक दिल्लेले आसा त्याचे आमी पालन करूया. आमी कसलीच गडबड घाई गडबड करनासतना फाल्यां सगळे जाण तुम्ही येतले. म्हाका सगळ्या शिवप्रेमीचे कॉल येयलेले आसा, संघटनाची कॉलां येयलेली आसा कित्याक तुमी थंय येवचे म्हणून. कित्याक हांव युवप काय ना ते हांव विचार करतलो, कित्याक आयज म्हाका हायकोर्टान फाटी केल्लेली आसा. ताच्या लागून
सो हांवूय म्हाज्या लॉयरा कडेन हे करतलो, कनेक्ट विचारतलो बाबा कशें कितें स्टेप घेवपाक, ते प्रमाणे हांव डिसिजन घेतलो.